वालोर दिता. हांव बरें काशांव कोत्ता म्हूण रोखड्याच मोजे कोपता. म्हजो सोरो बोम्बे तसोच गाल्फान पासून वता. आजो सोरो पितात तितले मनीस फोंडांत ताता. कसलोय सोरो काडपाक हांव एकदमूच आसा फास. चड करून माडाचो काजूचो पेल्यार मनीस जातात लास. आजो सोरो कोण पिवत तर पयले घेत मरणाची कास. कित्याक काज्या कसल्याय सोऱ्याक येता बॅटरीचो वास. कसलोय सोरो काडपाक हांव एकदमूच आसा फास. चड करून माडाचो काजूचो पेल्यार मनीस जाता लास. आजो सोरो कोण पिवत तर पयले घेत मरणाची कास. कित्याक काज्या कसल्याय सोऱ्याक येता बॅटरीचो वास. ए तुका सांगता तूं मुगे धंद्याचें येनाका, तूं घरान रावपा जाय बरे भाशेन राव. अरे आख्खे तूं राती भो ढा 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 करून धाडायता, कितें मायच मोड धाडायता. हय आम न्हिदो नाका रे, न्हीद पडो हांव नाका. तुका न्हिदोन दिना, हांव तुका न्हिदोन दिना. आमगे काम कोता काम. आतां तुका न्हीद पडना जाल्यार 5 स्टार हॉटेलां वचोन न्हिदाय. मुगे कामाची आडखळ हाणाकाय कळटा तुका, कामाची आडखळ हाणाकाय. तूं कोण मुको विचारपाको? तूं केसो अधिकार आहा? तूं तेको काज जाला? आ तूं तेको काज जाला गो? म्हाका आज मुग्या कामाचें येयनाका. म्हाका आज केशेय भाशेन 2 काशांव रेडी करपा जाय. चोयल ना तुवें इस्कीम येयली मुगेली, न्यू इस्कीम येयल्या. चोयल ना तुवें बाजारांको एक फ्रीज घेयल्या तेजे मिक्सर फ्री मेळटा, एक टीव्ही घेयली जाल्यार तेजे मोबायल फ्री मेळटा. तेच भाशेन मुगे एक काशांव घेयत एक काशांव फ्री मेळटा. फकत ह्या म्हयन्या लास्ट डेट आहा, फकत ह्या म्हयन्या 30 तारीख देखून लास्ट चान्स आहा. ती कांयच ना माय मेल न्हू राती. हय तूं कोण सांगिल्लें कांयच ना गे माय मेल म्हूण? ती एकदम बरी आहा. हांव सांगोता कांयच ना माय मेल म्हूण, हांव सांगोता मुक्को प्रूफ. तूं कित सांगतले? हांव सांगत न्हू ती मेल म्हणून. अरे तूं कितको कळ्ळें कांयच ना गे माय मेल म्हणून? सांगपा म्हळ्यार कांयच ना माय खबरी हांव काल खबरी गेलोलो. तूं जाणा खबरी गेल त्या दोणा ती सारकी बरी नालो, ऑक्सिजनाची आसलो नाका आदी आसलोले आनी रोगदा सोरचल. हांवें हॉस्पिटलां कोण नाय ते चोयले, इन्या तिन्या कोण नाय ते चोयले आनी रोगदा सोर काडलो. नाका तूं आदी काडलो आनी ऑक्सिजन ऑफ केलें आनी गुड नायट रात्री हांव येयलो. तेका लागून हांव 100% वर सांगोता कांयच ना माय मेली म्हूण. अरे देव दी रे, ते हॉस्पिटलां वचोन कितें आमाल रे? अरे मुज बागे चेड्या, संवसारांत जियेतो जाल्यार मनशान तकली उजार करपा जाय, तकली. तूं जाणा दर्यांत तूं व्हडलें नुस्तें, व्हडली मासोळी आहा ती धाकली मासोळी खाता आनी संवसारांत जियेता. ती मारपा मुगे बिझनेस पॉलिसी कोणाक जाल्यार हांवें मात पडना. कितू तेंप जालो मुगे काशांव हपताय. तुगे बिझनेस पॉलिसी लागून तूं आमगे न्हिदपा पॉलिसी पिड्याकता. अरे हो काशांव कोत्ते सोंसपा न्हू, हो सकाळ फुडें गांधी मार्केटां वयता आनी आपला केशी फोडी हाडटा आनी आपला काशी फोडयांचे हो काशांव कोता. कापस्ताद मुजी कापस्ताद मुग्या सालसेटी नंबर 1 म्हूण वयताय काशांव. मुग्या काशवां आज पासून कोणें मिस्टेक काडूं ना. म्हाका नांव आहा मरे, म्हाका नांव आहा. पयर आमगे थिंग एक आदोगाद मेलो. आदोगादा मरना लोक सारको जाय तो लोक दोन ओळखून आदोगारा मरोण इगोर्जे भितू वताले. भितू वता कितें? अरे काशांव गोत केल्या हूंय आदोगादू ना, सगलो लोक सारको आबूज जालो. आदोगादा मोडी ना मू. आनी दोग जाणान हूंय बुलेटीचे बसून भादोगादा मरोण हांदाचे मन मरोण हूंय इगोर्जे पावलो हूंय. लास्टा पलो मरे तेका. तुक्या सरपर रे, तुक्या सगल्या सोऱ्या घण जाल मरे. कितू गांवचो युथ काबार जाला सोरपिवन गेलो. कितू जाणा पाय ना जाल्याय, कितू जाणा भाव ना जाल्याय, कितू जाणा गे चेड ना जाल्याय. तुग्या सोरपिवन काशव्या बन नाव ना आहा मुगे काशवांक ना आहा. हो चोय कोण म्हाका सोदून येयलो. मारपीदास, मारपीदास. हा येयलो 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 बाबा. कित्याक केसा रे बाबा? हांव एकदम बरो आसा, तूं कसो आसा? थोड तेमान पावल तूं. हा. सकाळ फुडें कितें मारी पितलो च्याव कितें हाडली? ना ना ना, च्याव च्याव डाल, नाका. च्याव डाल. अरे नाका रे, च्याव नाका. अच्छा, जाणाय म्हाका एक बरोसो काशांव जाय आसलो. वय? शेजाऱ्याक एक बायल मेल्या रे. जाण बाबा, रातची कांयच ना माय मेल न्हू. कित कोरया, देवा जाय चालो आंक मेळना. देवान ते स्वर्गी राज फाव केल्या पुरो. ना, कायतानाची माय मरोंक ना. कितें? कांयच ना माय मेलो ना? तसल्या कोण मेली? कितें तुका सांगू, 2 दीस जाले कायतानाची माय बरी आसा म्हणून डॉक्टरान तिका एका वॉर्डान काडून दुसऱ्या वॉर्डान शिफ्ट केली. आनी कायतानाची माय आसलेली ते पेडीर आल्बेरींतली एके बायले काडून घातली. कितें सांगू, रात्री कोण एकट्यान हॉस्पिटलान भितर सरोन तिच्या नाकाच्यो वाद्यो काडून तिचें ऑक्सिजन भायर मारून तिका वडवड्याचें मरण दिलें. आनी गाय 4 वरांचेर तिचो इंतेर आसा. त्या जाल्यार हांवें कांयच ना माय म्हूण आनी कोणा गुड नायट केली. पूण म्हाका एक सांग, काशांव कितले पयशे पडटा? चोय बाबा, मुगे न्यू स्कीम येयल्या. 5,000 काशांव घेय तूं, एक काशांव फ्री मेळटा. कळ्ळें तुका? आतां ती हे म्हयन्या 30 तारीख पासून स्कीम आहा ती. लोकांक काशांव घेयत रावपाचें. एक सांग, एक काशांव मेला ताका उजार करपाचो आनी फ्री मेवता तातूंत कोणाक घालपाचो? तेवूय हांवें सांगपाचें? अरे तेवूय हांवें सांगपाचें? एक काशांव घेत तो मोत्याक घालपाचो आनी तो फ्री पळय मेळटा तो घरांत तूं कोणें जावं मनशान वचोन ट्राय करूंक जाय तिंगा. तेवूय हांवें सांगपाचें? तशें जाल्यार चलो भितर या, म्हाका काशांव दाखय. पयलीं काशांव चोयल्या बरोबर. चल, चल, चल. यो हांव दाखयता. फर्स्ट टायम येयल्या ही लायफा, फर्स्ट टायम सारकी स्कीम. चोय बाबा, हो चोय हो तो पळय उंटी तेंको लांबो पळय आहा तो 5,000चो. तो घेल जाय त्या सायडीन तेंको आहा तो फ्री. हो 5,000चो घेतलो जाल्यार हो फ्री. हय, फ्री. एकदम बरें आसा. न्यू स्कीम न्हू ती. लोकांक जात तितून मरोन चान्स आहा आतां. न्यू स्कीम ती. बेगीन रे, बेगीन रे. कायदान फ्रांसीक पळयात भितर वता. भितर एक लांब काशांव आसा, ताजे सायडीक एक धाकटो काशांव आसा. तो काशांव काड आनी पिकअपान घाल. हा मारपीतात पळय, हांव येता. तुका चड आनी चड देव बरें करूं. बरें सर. अरे मुगे पयशे काशांव पयशे दिले ना तुवें? काशांव पयशे दिना? पयशे खंयचे रे? काशांव पयशे दिवपा ना काय न्ही? अरे तूं म्हाका सांगतालो एक काशांव घेतलो जाल्यार दुसरो काशांव फ्री म्हणून. हांवें तो तुजो 5,000चो काशांव व्हरूंक ना, ताचेर फ्री आसलेलो तो वयला. बरें तर येता. अरे सोड रे तुजी गजाल. देवा, एक काशांव गेलो तो देखून त्रासां पडलो. चल मरे, गाता आपल्या आणि संतोष पेल्या.